माझे नाव भूमी हांवें एक काणी घडयला तेजे नाव आसा देवाचो रंग। आता ती काणी सुरवात करता। एक झाड आसता थंय एक धवे पक्षी आसता, धवी जनावरां आसता आनी मोरूय धवो आसता। मागीर एक दीस ती सगळी पक्षी मोर बी म्हणटा जनावरां बी आमी देवपापा घडया तेज्या घरा कडेन आनी तेका म्हणुया आमकां रंग दी म्हणून। मागीर ती सगळी जनावरां बी पक्षी बी वता मोर बी वता आनी सांगता देव पाप्पा आमकां कलर दी म्हणून, रंग दी म्हणून। मागीर ते सगळ्यांक रंग दिता, मोराक रंग दिता, पक्ष्यांक रंग दिता, जनावरांक रंग दिता। मागीर कावळो उरता आनी धाकटी चिमण्याचो पिलू उरता। चिमण्याचो पिलू आसा पळय तेका येल्लो मेळटा आनी ते तेज्या आई कडेन वता आनी कावळ्याक काळो मेळटा। ते म्हणटात तेका बदक ए तूं काळो आमी पळय कितली धवी। म्हणटा कावळो हय हांव काळो, तुमी पळय धवी, म्हाका रंग आसा तुमकां रंग ना। मागीर तो हांसता आनी सगळ्यांक रंग मारता आनी सगळीं हॅप्पी जाता आनी ती अशी नाचता, मोर नाचता। मागीर ते एक पार्टी करता आनी मागीर ती सगळीं उठता, खूब उठता आनी मोर पावस आयलो की नाचता। आनी म्हजी काणी सोंपता। थँक यू।